पुलीस स्टेशनान आगुस्तीन कार्वालो हो रावपी गोमिशवाडो माजोर्डा बेतालबाटी ह्या मनशाक अरेस्ट केल्लो आसा अंडर सेक्शन 41 CRPC प्रेझेंटली. ताचें स्वरूप अशें आसा की तो आडयता लोकांक, मारता आनी तांचे कडल्यान पयशे जावं कितें जडजवाहीर वस्तू ज्यो आसा ह्यो काडून घेता. एट टायम्स तो आपूण पुलिसूय म्हणून सांगता. हाज्यो केसी 4 अंडर इन्व्हेस्टिगेशन आसा सद्या आमचे कडेन आनी 5 केसी अंडर ट्रायल कोर्टान आसा. ताचेर एक्स्टर्नमेंट प्रोसिडींग्स तडीपार होवूय घातिल्ले आसा आनी सावथ गोवा कलेक्टरान ताका 28 तारीख जानेवारीचे ह्या वर्साच्या तडीपाराची ऑर्डरूय दिल्ली आसा 29 जानेवारी 2018. पूण तरी सुद्दां हो मनीस गुन्हे करता सावथ गोवान आनी लेटेस्ट 20 तारखेक मार्चाचे पयर मायना कुर्तोरीक ताणें ऑफेन्स केला, बळजबरीची चोरी केल्या आडोन लोकांक. GA03P 0902 SX4 मारुती सुजुकी गाडी येवन उबी रावली. डार्क ग्लासीस आशिल्ले, थारयली तिका. तर ड्रायव्हर सिटा वयलो मनीस ग्लासूय सकयल काडपाक तयार ना आनी कांयच करपाक तयार ना आनी हालयना. सो तो फक्त इल्लोसो ग्लास सकयल देंवयलो आनी पुलिसाक सांगपाक लागलो कितें आसा ती आपल्याक चलन दी म्हणपाक लागलो. ड्रायव्हिंग लायसन ना रे म्हणपाक लागलो आपल्या कडेन सद्या केलो. तातूंत आमचो एक पयलीं जो आतां ट्राफीक सेलाक ASI अनिल गांवकर जो आसा तो पयलीं मडगांव पुलीस स्टेशनाक आशिल्लो आनी हाणें ताका पयलीं अरेस्ट केल्लो बळजबरीचे चोरयेनूच रॉबरी केसीन. ताणें ताका जूप करून तोंडा वयल्यान वळखलो. ड्रायव्हिंग लायसनाचेर पळोवन पळय जाल्यार आगुस्तीन कार्वालो सोमतोच हात घालो. पूण ताणें खूब पुलिसा कडेन आमच्या दांडगायपणां केल्लीं थंयसर. हायवे पुलीस आशिल्ले आमचे, हायवे पुलीस 7 व्हेकल आनी ट्राफीक सेलाचे वास्को ट्राफीक सेलाचे सर्च केल्यार गाडयेन फाटल्या सिटार 2 चिरे आनी डिकी पळयली जाल्यार डिकीनूय 2 चिरे. आतां ताका विचारलें कित्याक चिरे कित्याक तुजे गाडयेन काय म्हणून, जाल्यार ना आपल्या घराक कितें तरी कंपाउंड वॉलाक आपूण काम करतालो ते आपणे 2-4 चिरे हाडिल्ले. बायल आपूण आक्षे रावता आनी तांच्या घरा कडल्यान हाडिल्ले म्हणून. आतां कन्फर्म जर केलें जाल्यार ताजें घर एकाच रुमाचें घर आसा, आवय आसा, कंपाउंड वॉल बीन कांयच ना आनी कांयच काम चलना. तर हाजो कितें तरी एक डाव आशिल्लो आसतलो की खंय तरी व्हरून आड रस्त्याचेर चिरे घालप, गाडयो येता थंयसर आडोवप आनी बळजबरीन तांचे कडल्यान पयशे घेवप आनी तांचे व्हॅल्युएबल्स लुटप हो ताजो प्लॅन आसतलो. सो तो प्लॅन जावच्या पयलींच एक्झिक्यूट जावच्या पयलींच ताका आमच्या पुलिसांनी डिटेन केल्लो आसा. Video journalist Prasad Naik from Vasco for HCN.